जेजूची आज्ञा मानू भावार्थ्यानो फुडें सोरा निस्पेटूंक मोनितोल करूं भावार्थ्यानो फुडें सोरा निस्पेटूंक मोनितोल करूं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सर्वेस्पोत तुमचे सगळे आसूं म्हज्या भयणीन भावनो तुमकां माय मोगाचो येवकार दितात तुमची मागणी आसात ती मनान दवरात आनी ह्या मिसाची जी खेरीतीन देसां आसात ती मनान धरून मुक्तीपणी ह्या मिसान वांटो घेवच्या आदीं आमची पातकां उळकून घेवया. काळजांत थावन दूख दोत्तेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्यांक काकुतकोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताक काकुतकोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय सोम्यांक काकुतकोर तुकले बागून वा आशिर्वाद घेवया. सोर पुदिदात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. मागुया. बापा तुजेरूच आसा सगळो आमचो विस्वास तुजे कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. देवाचें उतर आमी शितितान आयकुया. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. सोलोमांव उतार पिरायेर पावतोच ताच्या बायलांनी ताचें काळीज पोरक्या देवाशी ओडून व्हेलें. ताच्या बापाय दाविदाचें काळीज सर्वेस्परा आपल्या देवाचे कुशेक राजी आसलें तशें सोलोमांवाचें नासलें. आस्तार्ते हे सिदोन्यांनी लोकांचे देवीचो आनी मिल्कोम हे आमोन्यांनी ओळशिकेचो सोलोमांव पाटलाव करूंक लागलो. सर्वेस्पराक मानवना तें ताणें केलें. ताणें आपल्या बापाय दाविदा भाशेन सगल्या काळजान सर्वेस्पराचो पाटलाव करूंक ना. तेन्ना जेरुजाल्याचे उदेंती वाटेन एका दोंगरार केमोक्स म्हटलोल्या मोआबितांच्या देवाक आनी मिल्कोम म्हटलोल्या आमोनितांच्या देवाक एक उंच वेदी बांदली. तशेंच सगल्या आपल्या पोरक्या बायलांक वेदी बांदून दिल्यो. त्यो बायलो आपल्या देवाक धूप घालताल्यो आनी योद्न भेटयताल्यो. सर्वेस्पोर सोलोमांवाचेर रागार जालो कित्याक ताणें आपलें काळीज इस्रायेलाच्या सर्वेस्परा देवा तावन पयस काडलोलें. सर्वेस्पोर ताका 2 पावटी दिश्टी पडून पोरक्या देवांचो पाटलाव कोरिना जावंक हुकूम घालो. पूण सर्वेस्परान ताका सांगलोलें तें सोलोमांव पालूंक ना आनी सर्वेस्परान सोलोमांवाक म्हटलें, असलें खोटेपण केलें आनी म्हजो करार आनी आज्ञा सांबाळूंक नाय देखून हांव तुजी राजवटकी खरेंच काण घेतलो आनी तुज्या एका सेवकाक दितलो. पूण तुज्या बापाय दाविदाक लागून तुज्या जिवितांत हांव अशें करचो ना. तुज्या पुताच्या हातांतली ती काडटलो तें खरें. तरी आसतना सगली राजवटकी हांव ताच्या हातांतली काडचो ना. पूण म्हज्या सेवका दाविदा खातीर आनी हांवें विंचून काडलोल्या जेरुजाल्याक लागून तुज्या पुताक एक कूळ सांबाळून दवरतलो. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. सगली म्हणुया. तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात तीं सगलीं भागी. तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. म्हजेशी ये म्हाका आदार दी. जबाब. तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय उगडास कर. उरफाटी राष्ट्रांक
कडे लग्नाचो संबोध करून तांचे जिणेची चाल आपणे दवरली. तांच्या मुर्तींची पुजा करूंक लागली. ह्यो तांकां फास जावंक पावल्यो. जबाब: तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. देवचारांक ती आपल्या पुतांक आनी धुवांक मारून पेटोवंक पावली. आपले पोरजेचेर सर्वेस्पोर बरोच कोपलो. आपल्या दायजाची ताका वीट दिसली. जबाब: तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. तुमच्या काळजांनी वोंपला आनी तुमकां तारण दिवंक शक्ती आसा त्या उतराक कालथी रावात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू थंयचो उठून तीर प्रांतान गेलो. थंय तो एका घरांत भितर सरलो. हें कोणाक गमल्लें नाका ताका नाका आसलें, पूण ताची खबर जाल्या शिवाय उरली ना. ताचे विशीं आयकना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताचे पांय पडली. तिचे दुयेचेर देंवचार बसलोलो. ती बायल विदेशी आनी जोल्मान सिरोफोनिशियकान आनी आपले दुयेवेलो देंवचार काड म्हूण ती मागताली. ताणें तिका जाप दिली, घराच्या भुरग्यांक पयलीं दादोशी जावन दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक दिवप सारकें न्हय. पूण तिणें परती पाळून ताका म्हणलें, वय सायबा, पूण मेजा तोळा आसतात तीं सुणीं भुरग्यांचो उरतात तो किसपुरो खातात. आनी ताणें तिका म्हणलें, ह्या तुज्या उलोवपाक लागून वच, तुजी दुयेवेलो देंवचार भायर सरलो. आनी घरा वच जाल्यार अंतुर्नार आड पडलेले चेडूं तिका मेळ्ळें आनी देंवचार ताचे वेलो गेल्लो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हज्या भयणीन आनी भावांनो, आमी पयल्या वाचपान कितें पळयता आनी कितें आयकलां? सोलोमांव सदांच सुरवातेक आपले पांय दाविदा भाशेन देवाक घालतो आसलेलो. देवान ताका विचारलेलें की तुका कितें जाय? ताणें सांगलें, फकत म्हाका ती गिन्यान दी, आजीर जावन कितें बरें कितें वायट तें कळच्याक. आनी देवान ताका सगलें दिल्लें. इतलें व्हड ताचें राज उडकी जाल्ली. पूण मागीर कितें जालें? मागीर ताणें देवा सरशी आपलो संबंद उणो केलो आनी दुसऱ्या देवांची तो पुजा करूंक लागलो. आनी हाका लागून ताणें सगळेंच विस्कोटायलें. आनी आयच्या वाचपान आमी तें पळयलां. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो, खूब फावटी आमच्या जिवितांत तशेंच घडटा. देव आमकां सगळें दिता आनी आमी देवा बरोबर आसता, पूण मागीर आमी मातशी दिल सोडटा, आळसाय येता. आनी आळसाय आयली की ना, देंवचार तातूंतल्यान आमचें सगळें वावुरता आनी आमकां देवा सरशीनी पयस कोत्ता. तेन्ना आमचें निसणटण जाता. तो दुसऱ्या वाचा आमी कितें पळयता? ही सिरोफोनिशियन बायल, ही भायली पूण ती विस्वासान ताचेर बावाड दवरून येता आनी म्हणटा, म्हजे दुयेलो देंवचार काड. जेजू तें रोखडेंच तिका दिना. पळोवच्याक तिचो बावडत आसा जाल्यार खरेंचपणी ती म्हणटा, कितें तरी म्हाका मेळ्ळें जाल्यार, जशे भशेन सुणीं मेजा वयलीं भुरग्यांचें जेवण खातात, किसपुरो खाता, ते भशेन म्हाकाय कितेंय तूं दी. आनी हें आयकोन तिच्या बावडताक लागून जेजू तिका सगलें बरेंपण फाव करता. म्हज्या भयणीनो आनी भावांनो, आमचोय बावड तेच भशेन आसा आनी आमी जेजू कडेन मागता
तें आमकां तूं फावो कोत्ता तोरये पुरी आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक जावं दी तर ह्या वेळार आमच्या हात अशे उलटेन धरून दोळे बंद करून प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे भितर येता तो आमकां केन्ना सोडिना आमी ताका सोडची न्हय ताच्या एकवटान रावया आनी सगळीं आमची चिंतना भावना चाल बरी वायट पोजडी कितेंय जावं सगळें ताचे सोबें धरून तो आमकां नितळकाय हाडटलो ताच्या पवित्रपणान तो आमकां भाग दितलो आनी आमचें जिवीत ताच्या जिवितान भरून तें सुफळ आनी सुकेस्त आनी यशस्वी करतलो तर आमी ह्या वेळार आमचें जिवीत जेजूक भेटोवया हे भेटोवणे वरवीं आमेन. गीत गावया C4 पानाचो अंक 29 C4 पेज 29. Tun kanu mirmol kalza tuka oho devani mocha mode sodat koru shanti koru asa Jesu tu es dilo murgo tuzo asa Jesu tu es dilo murgo tuzo. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोडपू दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. मोगाळ बापा आमच्या रोचणारा ओ उंडो आनी ताका सोरो बदलून जेजूचे मांस आनी रगत खाव करून आमकां दी हे पुरी आमचे अस्तोक कुडीच्या पोसणाक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पोसण जावं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सुरपोदिदार आनी सासणाच्या देवा सोर कालेन सोर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गेंचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश मरण सुसुकफाच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरीन जेवण जातूच जेजून खालच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान साश्णीक करोराचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमताव तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो ही सोडून जी काल्स तुका समोर पिता
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतिल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आनी सिमेओ आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दुर्मेल्या आनी ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंखवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवले आनी ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपोदीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जशे भाशेन ती बायलेन बावार्थांत आनी सोत मानून जेजूचे कडेन सगळें जाता म्हणून ह्या विस्वासान बरवाशान तिणेन मागणें केलें तेच भाशेन आमी आतां जेजू कडेन विनंती करुया तुमच्यो गरजो आसात त्यो मनान दवरात तुमचे पासत आनी हेरां पासत आनी आतां पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजू बरोबर म्हणया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा राज्य क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाचन उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें दौरमदांक पळय आतां आमकां हांगसर घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोटांत सांबाळ जज्जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं जेजूक एकोटोन आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कातले आमची काबूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कातले आमची काबूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जोडांक वयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळे वस्तू परस तुजो मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेता ह्या वेळार भोवमुलीक मार सकत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. गीत गावया D23 पानाचो अंक 60 D23 पेज 60. जिविताचे उदक हांव पियोंक येवचें तानेल्यारू जिविताचो उंडो हांव खावंक येवचें उकेल्यारू जिविताचे उदक हांव पियोंक येवचें तानेल्यारू जिविताचो उंडो हांव खावंक येवचें आमचो आत्मो तानेला तुका पियोंक आशेता आमचो आत्मो
शेता आमचो ओठो भुकेला तुका खावूंक हांव देता. रुदन कोत्तात ती सुभागी तांकां बुजोवन मेळटली. प्रमाणीकपणाक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुभागी ती दादोशी जातली. मागुया. देवा आमचे बापा, एका उंड्यांत आनी एकी कालचीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफळ कर. होच जावं आमचो संतोश ही आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोम्या आसूं. आनी सोर पोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सगळीं जाणां आमी भगवान फ्रांसीस कडेन मागुया. सान फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळ्यांच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेक भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें सान फ्रांसिसो कडेन मागचें. आमचे अत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सगळ्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखण ठाव. आमेन. गीत गावया. क्यू 5 पानाचो अंक 160 आणि 7. क्यू 5 पेज 167. मोजा मोगळा बापा मोजा मोगळा बापा मोजा मोगळा बापा मोजा मोगळा मोजे जिवीत तुज्या हातान सोडटा. तुका मानता तितलें जोडून मागता. कितें करशी तुजो उपकार मानता. सगळ्या गोंयांत सगळें मोगान घेता. बापा मोज्या मोगाळा बापा मोज्या मोगाळा बापा मोज्या मोगाळा बापा मोज्या मोगाळा.
टेस्ट चेक टेस्ट चेक आमी गीत घेवया A3 पेज नंबर 2 A3 पानाचो अंक 2 आमी भुरगीं सुपुर्ली. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेजूची शांती आणि कृपा तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आज आमी ह्या वर्सा काजार जालेल्या आनी काजार जावंक ह्या वर्सा सोदतल्या काजारी जोड्यां पासत मागुया. ती शेवट मेरेन एकामेकाचो मोग करून एकामेकाक विस्वाशी रावून मरा पर्यंत एकवटान जियो म्हणून तांचे पासत मागणें करुया. आनी आमची त्या सवां ह्या आल्तारार दवरुया आनी मिसांत वांटो घेवचे पयलीं आमची पातकां वळखून घेवया. सोम्या काकुळटकर, सोम्या काकुळटकर, क्रिस्ता काकुळटकर, क्रिस्ता काकुळटकर, सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकुळटकर. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया.
बापा, तुजेरूच आसा सगळो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव, तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्या सवें जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. सालोमाव उत्तर पिरायेर पावतोच ताज्या बायलांनी ताजें कालीज पोरक्या देवाशी ओडून व्हेलें. ताच्या बापाय दाविदाचें कालीज सर्वेस्परा आपल्या देवाचे कुशीक राजी आसलें तशें सालोमाचें नासलें. आस्तार्ते हे सिदोनांनी लोकाचे देवीचो आनी मिल्कोम हे आमोनियांनी ओल्शिकेचो सालोमाव पाटलाव करूंक लागलो. सर्वेस्पराक मानवना तें ताणें केलें. ताणें आपल्या बापाय दाविदा भाशेन सगल्या काळजान सर्वेस्पराचो पाटलाव करूंक ना. तेन्ना जेरुजाल्याचे उद्देती वाटेन एका दोंगरार केमोज म्हणलोल्या मोआबीतांच्या देवाक आनी मिल्कोम म्हणलोल्या आमोनिताच्या देवाक एक उंच वेदी बांदली. तशेंच सगल्या आपल्या पोरक्या बायलांक वेदी बांदून दिल्यो. त्यो बायलो आपल्या देवांक दूब घालताल्यो आनी योद भेटयताल्यो. सर्वेस्पोर सोलोमाचेर रागार जालो, कित्याक ताणें आपलें कालीज इस्रायलाच्या सर्वेस्पोरा देवा तान पयस काडलोलें. सर्वेस्पोर ताका 2 फावटीं दिश्टी पडून पोरक्या देवाचो पाटलाव करिना जांक हुकूम घालो. पूण सर्वेस्परान ताका सांगलोलें तें सोलोमाव पाळूंक ना. आनी सर्वेस्परान सोलोमाक म्हणलें, अशें खोटेपण केलाय आनी म्हजो करार आनी आज्ञा सांबाळूंक नाय देखून हांव तुजी राजवडकी खरेंच काण घेतलो आनी तुज्या एका सेवकाक दितलो. पूण तुज्या बापाय दाविदाक लागून तुज्या जिवितान हांव अशें करचो ना. तुज्या पुताच्या हातांतली ती काडटलो तें खरें. तरी आसतना सगली राजवडकी हांव ताज्या हातांतली काडचो ना. पूण म्हज्या सेवका दाविदा खातीर आनी हांवें विंचून काडलोल्या जेरुजाल्याक लागून तुज्या पुताक एक कूल सांबाळून दवरतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबर. आमचो जबाब. तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कोर. म्हणुया, तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कोर. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें कोतात तीं सगलीं भागी. तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कोर. म्हजेशी ये म्हाका आदार दी. जबाब. तुजे पोरचेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कोर. उरफाटीं राष्ट्रां कडेन लग्नाचो संबंद करून तांचे जिणेची चाल आपणें दवरली. तांच्या मुर्तीची पुजा करूंक लागलीं.
ह्यो तांकां फास जावंक पावल्यो. जाबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कोर. देवचाराक ती आपल्या पुतांक आनी धुवांक मारून भेटोवंक पावली. आपले पोरजेचेर सर्वेस्पोर बरोच गोलपलो. आपल्या दायजाची ताका वीट दिसली. जाबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग कोत्ताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कोर. शिव वर्तमानांक बी रावया. तुमच्या काळजांनी ओंपलां आनी तुमकां तारण दिवंक शक्ती आसा त्या उतराक खालती रावात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. जेजू थंयचो उठून तीर प्रांतांत गेलो. थंय तो एका घरांत भितर सरलो. हें कोणाक गोंबललें ताका नाका आसलें, पूण ताची खबर जाल्या शिवाय उरली ना. ताचे विशीं आयकना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताच्या पांयां पडली. तिचे धुवेचेर देवचार बसलोलो. ती बायल विदेशी आनी जल्मान सिरियो फेनिसियकार्न आनी आपले धुवेवेलो देवचार काड म्हूण ती मागताली. ताणें तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांक पयलीं दादोशी जावं दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक दिवप सारकें न्हय. पूण तिणें परतीपाळून ताका म्हणलें, वय सायबा, पूण मेजा तळा आसात तीं सुणीं भुरग्यांचो उरता तो किस्परो खातात. आनी ताणें तिका म्हणलें, ह्या तुज्या उलोवपाक लागून वच, तुजे धुवेवेलो देवचार भायर सरलो. आनी घरा वचत जाल्यार अंथरुणार आड पडलेलें चेडूं तिका मेळ्ळें आनी देवचार ताचे वयलो गेल्लो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. आयचें पयलें वाचप राजांच्या पयल्या पुस्तकांतलें अध्याय 11 वेर्स 4 ते 13. पण ते आमी समजूंक जाय जाल्यार पयलेचे 3 वेर्स ते आज वाचूंक नात, पूण बायबलांत आसात ते आमी वाचूंक जाय. सोलोमन दाविदाचो पूत. तरणे पिरायेर ताका राजा म्हूण नेमलो आनी देवान ताका जाणवाय दिली, ग्रेस्काय दिली, सगळें दिलें. आनी ताका 700 राणयो आसल्यो, 700 क्वीन्स, आनी 300 दवरलेल्यो बायलो, कॉन्क्युबायन्स. पूण त्या काळार ती पद्दत, जेन्ना एक राजा दुसऱ्या राजाचेर झुजाक वेता आनी त्या राजाक हारयता, त्या राजाच्यो राणयो आनी त्या राजाच्यो दवरलेल्यो अस्तुऱ्यो सगळ्यो आच्यो जातात. वा एक राजा अनेका राजाचेर झुजाक वेता, तो राजा भियेता आनी राजी करूंक तो कितें करता, जायतें भांगार आनी रुपें आनी आपल्या गांवांतल्यो सोबीत कांय चलयो ह्या राजाक भेट काणीक कशें धाडून दिता आनी मागीर तांचें झगडें जायना. अशें सोलोमनाक 700 राणयो आनी 300 दवरलेल्यो अस्तुऱ्यो आसल्यो. आनी ह्या
राणयांनी आनी अस्तिरांनी कितें केलें, दाविदाचें मन गोंडायलें. अशें अस्तुऱ्यो दादल्यांक करतात, हांवें कांय सांगची गरज ना. त्यो दादल्याक आपल्या मुठीन दवरतात आनी मागीर जाय तशें पिळटात. तें सोलोमनाचें जालें. निजा देवाक सांडून सोलोमन ह्या राणयांच्या देवा फाटल्यान गेलो. कित्याक त्या राणयांनी त्यो जुदेव न्हय, जायत्यो जुदेव न्हय, हेर धर्माच्यो, तांणी आपआपले देव हाडले आनी हाका सांगलें तूं आतां म्हज्या देवाक एक मंदीर बार. हिणें म्हणलें म्हज्या देवाक एक मंदीर बार. हो तांकां मंदिरां बांदूंक पडलो, त्या देवाक नमस्कार करूंक लागलो. तेन्ना देवाक राग आयलो. तें आमी आयकलें आज. आनी देवान सोलोमनाक म्हणलें तुवें म्हाका निजा देवाक सांडलो आनी हेर देवा फाटल्यान तूं गेलो, देखून हांव तुजेर ख्यास्त घालतां. पूण ख्यास्त आतां न्हय, तूं जिवंत आसतना न्हय, हें हांव करतां तुज्या बापाय दाविदाक लागून हांव तें करिना. तुज्या काळा उपरांत तुज्या राजवटकेचे 2 वांटे जातले आनी एक वांटो हांव तुज्या बापाय दाविदाक लागून तुज्या पुताक दितां आनी एक वांटो काडून परकी मनशाक दितां. आनी फुडें अशें जालें तें आमकां फुडें वाचूंक मेळटा बायबलांत. जें कितें सोलोमनाच्या जिवितांत घडलें तें आमच्याय जिवितांत घडूंक जाता न्ही आनी घडटा. आतां आमकां कितें म्हणटा, आमी क्रिस्तांव, आमी इगर्जेक येता, मागणे रजार सगळें करता, मीस पेटयता, मिसांत वांटो घेता, सगळें करता. पूण तुमी जाणात आनी हांवूय जाणा आमचो कितलोसोच लोक दुसऱ्या देवां कडेन वेता प्रसाद काडूंक, शिरोड्या, फातोरप्या. आमी तेंच कांय करी. पूण आमी वेगळें करता. आमी देवाचे उपदेश सांगता आनी मनशांच्या रिवाजांक, नेमांक, कायद्यांक चड म्हत्व दिता. आनी अशें करतना आमी सोलोमना भाशेन जाता. कित्याक देवाचे कायदे
चड गरजेचें. तांतल्यान आमकां सुटका ना, ते आमी पाळोवंकूच जाय. पूण देवाचे कायदे मोडूंक आमी तयार आसा. पूण मनशांनी केल्ल्यो विधी आनी रिवाज आसात ते आमी मोडिना. आमकां तशेंच जाय. देखीक पळया, नोवेन ते 9 दिसूच जाय. कित्याक? हांव विचारता, 9 दीस कित्याक? 10 दीस जायना? 8 दीस जायना? फादर तूं कितें सांगता? तूं तकलेन सुटला. ते 9 दिसूच जावंक जाय. बाबा कित्याक? ते आदी पासून करून येवंक ना आमी? तूं कोण आमकां सांगपाक बदलपाक? पळया, तुमी पणजे सावन म्हापश्यां वेताना वाटेर गिरवडे गांव मेळटा, गिरी. थंय रस्त्या कुशीन आसूप जावं सायबिणीचें एक कोपेल आसा रस्त्याक लागून. थंय नोवेन कितले दीस चलता जाणा तुमी? 9 दीस न्हय, 15 दीस. हांवें तांकां विचारलें, सगळ्या कडेन 9 दीस जाता आनी तुमी 15 दीस कित्याक करता? तांकांच खबर ना. मागीर हांवें तांकां सांगलें, तुमी 15 दीस करतात कित्याक? सायबीण माय सर्गार गेलेले फेस्त तुमी ऑगस्टाचे 15 तारीखेर करतात. देखून तुमी 15 दीस नोवेन कोणें तरी सुरवात केली आनी आतां तुमी ती चाल पाळून आयल्यात. पळय, हे सगळ्यो मनशान केल्ल्यो चाली. तुमी गोंया भायर वचा, कितल्याशाच इगर्जांनी 9 दीस नोवेन करूंक पाद्री नान. 3 दीस नोवेन जाता. म्हणटच मनशांनी केल्ल्यो चाली आमकां इतल्यो म्हत्वाच्यो जातात. आनी देवाचे उपदेश आमी कुशीन उडयतना आमी सोलोमना भशेन वागता. म्हणटच आज आमी देवा कडेन मागुया, सायबा, आमी सदांच तुजे 10 उपदेश दोळ्या मुखार दवरून जेजूचे शिकोवणे प्रमाणे जियोंक तूं आमकां कृपा आनी बळ दी. आमी गीत घेवया C11 पेज नंबर 32, C11 पानाचो अंक 30 आनी 2. भेटयता ही आमची दानां. That's borobuर आमची चिन्ह मानतल तसली गोरवर्धना बदल सोम्या आमची मोहना दिता तुका फुला फळा बदल आमची शेतां मोहळा उत्पन्न कुच्या कोदीक फळा मागता आमी तुजी बाळा दिता तुका फुला फळा बदल आमची शेतां मोहळा उत्पन्न कुच्या कोदीक फळा मागता आमी तुजी बाळा. म्हज्या भाव भयणीनो, आमचें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. मोगाळ बापा, आमच्या रचणारा वो उंडो आनी दाखां सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमची असक्त कुडीच्या पोसणाक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या अतिम्यांकूय सासणांच्या जिविताचें पोसण जावं दी.
हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका आदेन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां, जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगडतां, थीर बरवशान ताच्या मैमेवंत येण्याक अत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. सोम्याचे सदोशे मरण आमी समरता. तुजे पुनर्जीवन पण आमी परगडटा. तुज्या येण्याक आमी अत्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे धर्मसभेचो उगडास कर. लियो आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आनी सिमियांव आमच्या बिस्पां सांगाता आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, सांत जुजे तिच्या पती सांगाता, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेजू आमचो देव, आमचो सोडवणदार, ताच्याच उजवाडांत सदां काल आमी रावूंक, ताकाच विस्वासी रावूंक
जी कृपा आमकां जाय ती आमकां मेळूंक ताणें शिकयलेलें मागणें आतां आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजीच आसनाच्या आसना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे धर्मसभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका तुजे एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. जिवन जाल्ल्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमची सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिव्या. क्रिस्ताची शांती. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटली, आमची काकूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटली, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणांच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. आमी गीत घेवया. D24 पेज नंबर 60, D20 आनी 4 पानाचो अंक 60. काळीज म्हजें तुक अंतरेकता. Shiva
सर्वेस्पराच्या मोगा पासत मनशां खातीर ताणें केल्ल्या विस्मितां पासत आमी ताका दिनवासूंक फावो. मागुया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एके कालशींत तुवें आमकां वांटो दिला. जेजू सवें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सडवणे खातीर सुफळ कर. वोच जावं आमचो संतोष हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमकां बेसांव दिवं, राखूं आनी सांबाळूं. आमेन. सदांच आमी जेजूक विस्वासी रावूंक आनी ताचे शिकवणे प्रमाणे जियोंक ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे होडकार. सांत फ्रांसीस शावेराक मागणें. सांत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर प्रगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार महिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे अत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सक्ता पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां देव कृपा दिवं. आमी गीत घेवया. U1 पेज नंबर 230, U1 पानाचो अंक 230 आमच्या सांत फ्रांसीस शावेरा. आमच्या सांत फ्रांसीस शावेरा उदितच वाढायल्या बोबोलादीक तूं आदारा आमच्या गांवांत आमच्या घरा माय बाप कातर सोडून आयलोय खरो बापार
Page 41. I sing a song, A89. A89, page 41. I sing a song. A89, page 41. I sing a song to you, Lord, a song of love and praise. All glory be to you, Lord, through everlasting days. He has used his power, has begun his reign. So rejoice with heavens and proclaim his name. I sing a song to you, Lord, a song of love and praise. All glory be to you, Lord, through everlasting days. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you. And with your spirit. My dear friends, as we come in the presence of the Lord, let us thank Him for giving us this beautiful day, and let us offer all our prayers, all our intentions, all our doings, our works of this day in the hands of the Lord. And for the times we have gone away from Him, for times we have not been faithful to Him, for times we have gone into temptations, let us ask for pardon and mercy. Let us together say, I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, our Virgin, all the angels and saints, and to you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord have mercy. Lord have mercy. Christ have mercy. Christ have mercy. Lord have mercy. Lord have mercy. Let us pray. Keep your family safe, O Lord, with unfailing care, that relying solely on the hope of heavenly grace, they may be defended always by your protection. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. A reading from the first book of the Kings. When Solomon was old, his wife turned away his heart after gods, and his heart was not wholly true to the Lord his God, as was the heart of David his father. For Solomon went after Ashtoreth, the goddess of the Sidonians, and after Milcom, the abomination of the Ammonites. So Solomon did what was evil in the sight of the Lord, and did not wholly follow the Lord, as David his father had done.
Then Solomon built a high place for Chesmos, the abomination of Moab, and for Molech, the abomination of the Ammonites, on the mountains of the east of Jerusalem. And so he did for all his foreign wives, who burnt incense and sacrificed their gods. And the Lord was angry with Solomon, because his heart turned away from the Lord, the God of Israel, who had appeared to him twice, and commanded him concerning these things, that he should not go after other gods. But he did not keep what the Lord commanded. Therefore, the Lord said to Solomon, "Since this has been your mind, and you have not kept my covenant and my statutes, which I have commanded to you, I will surely tear the kingdom from you, and will give it to your servant. Yet, for the sake of David, your father, I will not do it in your days, but I will tear it out of the hands of your son. However, I will not tear away all the kingdoms, but I will give one tribe to your son, for the sake of David, my servant, and for the sake of Jerusalem, which I have chosen." The word of the Lord. Thanks be to God. Let our response be, "O Lord, remember me out of the love you have for your people." Kindly repeat. O Lord, remember me. Out of the love you have for your people. They are happy who do what is right, who at all times do what is just. O Lord, remember me out of the love you have for your people. Our response. O Lord, remember me out of the love you have for your people. But instead, they mingle with the nations and learn to act like them. They worship the idols of the nation, and this became a snare to entrap them. Our response. O Lord, remember me out of the love you have for your people. They even offered their own sons and their daughters in sacrifice to demons. This till his anger blazed against his people. He was filled with the horror at these chosen ones. Our response. O Lord, remember me out of the love you have for your people. Kindly rise. Hallelujah, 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 hallelujah. Your words, Lord, are spirit and life. You have the words of eternal life. Hallelujah, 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 hallelujah. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, Lord. From Gennesaret, Jesus arose and went away to the region of Tyre and Sidon. And he entered a house and would not have anyone know it, yet he could not be hidden. But immediately a woman, whose little daughter was possessed by an unclean spirit, heard of him and came and fell down at his feet. Now the woman was a Greek, a Syrophoenician by birth, and she begged him to cast a demon out of her daughter. And he said to her, "Let the children first be fed, for it is not right to take the children's bread and throw it to the dogs." But she answered him, "Yes, Lord, yet even the dogs under the table eat the children's crumbs." And he said to her, "For this saying you may go your way. The demon has left your daughter." And she went home and found the child lying in bed and the demon gone.
The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. My dear friends, today, just now, we heard about this incident which takes place of this Syrophoenician woman when Jesus is going and she comes. We can learn a lot of things from this woman. You know, Jesus first, when I hear this gospel today, it seems like Jesus is using very harsh words. He says, "Let the children first be fed, for it is not right to take the children's bread and throw it to the dogs." But this woman keeps on coming after Jesus. We can learn a lot of things from this woman today. You know, let us imagine what she must have gone through. First of all, my dear friends, she is a woman, and in those days, woman had no status in the society. That is the one thing she must have gone through. Another thing, my dear friends, she is a Gentile, and among the Jews, Gentiles were treated as unclean. They are treated as pagans, and that's why they were called, the Jews called the Gentiles dogs also. Maybe because of that we see Jesus using this harsh word of calling dog, like, indirectly calling her dog. But and with that also she goes. Another thing is that, one thing we can learn from her, although she has gone through all these things, and now Jesus also is saying these things to her, she doesn't give up her faith. She knows her daughter is possessed, and she knows only Jesus can heal her. A very interesting lesson for each and every one. She could have just come out and she could have blamed everything. She could have blamed the society. She could have blamed for all these wrongdoings she has gone through. She could have blamed God for allowing her daughter to be possessed, not helping her. But she doesn't give up. She stands strong. She stands courageous. She stands with hope. She stands with faith. And she knows that only Jesus can heal her. And because of this saying, his heart is moved. Jesus listens to her. And usually, if you see in other miracles of Jesus, Jesus goes to the person, or Jesus tells them to bring that person to him. But today, Jesus, without seeing the person from where he is, he just commands that the evil spirit goes away. That is the reward he gives this woman today. My dear friends, today's gospel invites us to reflect on our own lives also. We also in our lives go through a lot of struggles. There are times when we fall down, just like this Syrophoenician woman, we fall down so hard. Sometimes we tend to blame. We tend to blame for certain reasons. We tend to blame others. We tend to blame God also when certain things don't go our way. We say God doesn't help us. We say God is not there for us. We say because of this person something has happened to me. Because of that person something has happened. We always blame. Today this woman, not being a Jew also, but she has that faith, that courage, She has gone through this thing. She knows that the Lord will help her, but still she is ready to go through this suffering. She is ready to go through this humiliation, this pain, and says, Lord, even if you call me dog, I have no problem, but I know that you are going to save my daughter. Do we also have that same courage when things don't go our way, and say, Lord, I know I am going through this thing, but I know that you are going to be there. You are going to be the one who will be helping me to go through these struggles. Are we able to say that in our lives? So let us reflect on this question. Like, whenever we fall into this kind of trouble situations, but are we ready to give ourselves fully in the hands of God? Are we trust ourselves, give our trust to our Lord? Are we able to give our faith to our Lord? Let this question be in our hearts today, and as we reflect on this reading, and let us reflect on ourselves, that we come closer to God, even though in our troubles, in our struggles, we come closer to Him,
and have the faith like this Syrophoenician woman, the strong faith, the courageous faith which she had, and go ahead in her life. Behold the bread, O Lord, page 68, B1, B1, page 68. Behold the bread, O Lord, we offer unto you. O take our hearts as well, and consecrate them before you, loving Father. Let our offering rise, the symbol of pure but holy sacrifice. Behold the bread, O Lord, we offer unto you. O take our hearts as well, and consecrate them too. Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. O Lord our God, who once established these created things to sustain us in our frailty, grant, we pray, that they may become for us now the sacraments of eternal life, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. His death we celebrate in love, his resurrection we confess with living faith, and his coming in glory we await with unwavering hope. And so, with all the angels and saints, we praise you as without end we acclaim, Holy, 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 Holy Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took the bread and, giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which shall be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. when we eat this bread Bread and drink and this drink cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Leo, our Pope, Philip Neri and Simao, our bishops, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them to the light of your face.
have mercy on us all, we pray. That with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostle and all the saints who have pleased you throughout the ages, may merit to be co-heirs to eternal life and praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with yours. Let us offer each other a meaningful sign of the Lord's peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter my roof, but only say a word, and my soul shall be healed. Page 120. Take this, all of you, D46. Take this, all of you, eat of this, my flesh. Take this as my blood, shed for sinners all. For my life I give, and my love I share. Trust and believe in me. Truly I say, my brethren, should
Let them thank the Lord for his mercy, his wonders for the children of men, for he satisfies the thirsty soul, and the hungry he fills with good things. Let us pray. O God, who have willed that we be partakers in the one bread and the one chalice, grant us, we pray, so to live that, made one in Christ, we may joyfully bear fruit for the salvation of the world. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go in peace, glorifying the Lord by your lives. Thanks be to God. Pray to Saint Francis Xavier. Let us say together, O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death to proclaim the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father, and for everything together with you, we praise the Father to Jesus in the Spirit. Amen. Page 99, C80. Lord, make me an instrument of worship. I lift up my hands in your name. Lord, make me an instrument of worship. I lift up my hands in your name.
31 घेऊया. साक्रामेंता रावलोल्या तुजो मीतमेर नासलोलो मोग इतलो उफाट इतलो खोल पूण तूं आमकां तो चाखूंक दिताय जेजू आनी जितली आमी तुका आजीर जाता तितली आमी जाणो कितलो अप्रमीत तुजो मोग कितलो निस्वार्थीपणाचो तुजो मोग तूं आमकां सगळ्या जाणांक जशीं आसा तशींच स्विकारताय आनी आमकां तुज्या मोगान तूं रेवडायताय ह्या तुज्या गोपांत रावन कितले आमकां तूं दादोसकायेन भरताय आनी आमकां आनी कितें म्हणून जाय कसलीच वस्त आमकां केन्नाच दादोशी करची ना फकत तूंच जेजू तूंच म्हाका जाय अशें म्हणटा आमी पूण आमी पातकी मनशां आतां एक म्हणटा मागीर दुसरें करता तिसरें मागीर घडोवंक लागता ही भशेन खूब पाटी तुजेर आमचें जिवीत थिरायना म्हणटोच मागीर तें हें जावंक लागता पूण ह्या वेळार जेजू तुवें आमकां सगल्यांक तुज्या आसण्यान भरल्याय आनी तूं आमच्या काळजांत जियेताय आनी सदांच आसाय पूण उंड्या आनी सोरे वरवीं तूं आमच्या काळजांत आतां तुजें बिराट कोत्ताय आनी आमी तुजे सोबें जियेता दोळे धांपून सगळे आमचे ताका समोर पळोवया ही आमची एक आशा आसा ताका सगळ्यांच आमचें भेटून आमचें जिवीत ताचे बरोबर सारच्याक आनी आमी भियोंक फावना कित्याक जेन्ना आमी ते भाशेन जियेना तेन्ना तो आमकां आपले विंगीत लोक केन्नाच सोडिना हो दृढ विस्वास आमचे मदें सदांच आसा जेजू कित्याक तूं आमकां विस्वासी आमी तुजे कुडीचे सांदे जशे भशेन आमी आमचे कुडीचे सांद्यांक तांचो परवां करता तांकां राखता सांबाळटा कितें जावंक आमी दिना तेच भशेन तुंय आमकां राखताय आनी सांबाळटाय म्हणून आमकां खात्री आसा पूण अदीक आनी अदीक ह्या संबंदांत तुज्या वाडोवंक आतां आमी सगळेंच आमचें जिवीत तुका समर्पीत दोळे धांपून ताका आमी आतां नमस्कार करतना सगळें आमचें जिवीत ताचेंच तें ताकाच दिवया
कित्याक ताचे कुडीचे सांदे आमी ह्या बरवाशान हे मागणी आतां आमी काळजान थान उबारया. गे दोनिया गे दोनिया म्हजी सत्या मोची सत्या म्हजी खुशी मोची खुशी म्हजें गिन्यान मोचे गिन्यान म्हजें काळीज मोचे काळीज सगलें म्हजें तितलें सगळे मोचे तितले तुवें तें म्हाका दिलां. तुवें तें म्हाका दिला. तुकाच तें हांव दितां. तुकाच तें हांव दिता. कित्याक तें सगलें तुजें. कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. दोळे उक्ते करया. जेजूक आमी सांतिस्म साक्रामेंत पळोवया आनी पळयता तितली आमकां ताची किरणां आमचे कुडींत शिरोन आमकां भितरल्यान नितळ निर्मळ करून ताचे पवित्रपणान तो आमकां घडोवन हाडटा. सगलो पातकाचो मेळ आसा तितलोय तो काडून उडयता, पूण आमी ताका तो दिवंक जाय, तो काडून दिवंक जाय. कशें दितलें हांव? ही सगळीं आमची पातकी चिंतनां, भावना, चाल, आठवणी, सोयो सगळीं ताका ओपून दिवया. प्रत्येक सुस्कारांत जेन्ना आमी सुस्कार भायर सोडटा ताच्या नांवान ती भायर काडया आनी काडीत रावता रावता आमकां भितरल्यान नितळकाय येवंक लागतली. जशे भशेन एका घरांत आमी सारून मारता, पूण सारून मारलें म्हणटच सगळें साफ जायना, बोगोर कोतचें पडटा. आनी आयज आमी वॅक्यूम क्लिनर वापरता, सगळो मेळ आसा, धुल्लो आसा, तो सगळो तो काडून उडयता. ते भशेन आमचें जिवीत ताका आमी ओपून दिवया आनी आतां आमी ताच्या निर्मळपणान जिवंक लागल्या म्हणटच हें ताचेंच कर्तूब आमचें सगळें. आमी सगल्या ताच्या दुसऱ्या सांद्यांकूय बाळगून दवरया. संवसारांतची पडलेलीं ताची आद्यरां, ताचे सांदे, ताची आमची भाव भयणां तांकांय आमी जेजूच्या ताब्यांत करया. जशे भशेन आमी आतां ताचो एकवट अणभवता आनी ह्या संबंदांत आमी जियेता तेच भशेन तांकांय ही कृपा मेळच्याक, तांकांय आमच्या मागण्यांची घोटाय मेळच्याक आमी आतां तांकां सगल्यांक जेजूच्या ताब्यांत करया. आनी सगल्यांक आमी वोगोतां तितल्यांकूय जेजू सोबें बाळगून दवरून तांकांय बरेपण फाव जावं म्हणून मागता हांव. आमचें जिवीत जेजू सोबें खोलावया. सायबिणम्या भाशेन आमी तिचो मनोभव पत्करया. जावं म्हजे सोबें तुज्या उतरा प्रमाणे जेजू तूं म्हजे सोबें घडोवन ये. म्हजी चिंतनां, भावना, चाल तुजीच जावं दी. तूंच जावन आसाय वाट. तुज्या स्वतान सगळें म्हजें खोटेपण, चिंतप, उलोवप, करप, भितरली चाल आसा ती सगळी तूं नितळ करून उडय आनी हे परी तुज्या जिवितान उदीक आनी उदीक जिवीत म्हजें जिवन तुवें आमकां सांगलें परिपूर्ण जिवीत हांवूच म्हणून. त्या जिवितान सगलो जिवंक आमकां सगल्यांक मदत कर. सत मानता देवाक, सोर पुरवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आग्वार मरयेंत जल्मलो, पोंस पिलात ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पुरवेदार देव बापाच्या जिव्याक बसला, तोय ताय जिव्या आनी मेल्यांची मनसुरी करूंक येतलो. सत पंथा पवित्र आत्म्याक, कॅथॉलिक पवित्र सभे, भक्तांचा एकठार, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सायबीण मायन
San Francis Xaveran, Sant Inasan, Sant Josevazan, सगळ्या सांतां भक्तांनी आपलें जिवीत जेजूच्या एकोटान सारलें तेच भाशेन आमी बोरमाशान भावार्थान प्रिती मोगान ते सारच्याक तांचे कडेन मागया विनंती करुया तांची आनी हे परी आमचें जिवीत जेजूच्या सांगाताक जिवंक मदत तांची मागया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायत आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कुटुंबेन बोलले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र्यामध्ये सुदयन सुदयचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरे कुटुंबेन बोलले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र्यामध्ये सुदयन सुदयचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरे कुटुंबेन बोलले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्र्यामध्ये सुदयन सुदयचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन मम्मा बापा खनी पुता खनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन पांच संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाबरियल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाची चोड उपुरबायेचे सर्वेस्पोर तुजे सोबे आसा आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायत आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन उरलेले सर्वेस्पो छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदोयचो पुज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन उरलेले सर्वेस्पो छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदोयचो पुज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन उरलेले सर्वेस्पो छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदोयचो पुज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदोयचो पुज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदोयचो पुज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदोयचो पुज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदोयचो पुज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदोयचो पुज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदोयचो पुज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदोयचो पुज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एंगणांतल्या उच्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता लूक 1:41-42 एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें जे कुशव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें ओस्तुरे मुदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायत आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन तूं बोलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोणतऱ्या उच्चांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर बेला नगरांत दुर्बलपणांत जेजू जल्मता लूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालकोडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणेन ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणीत दवरलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर तुजें ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर तुजें ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर तुजें ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर तुजें ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर तुजें ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजें कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन तूं बोलले सर्वेस्पर तुजें ताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सोदो
आनी सोदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नामान मरे कृपेन तू बोलले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नामान मरे कृपेन तू बोलले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नामान मरे कृपेन तू बोलले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नामान मरे कृपेन तू बोलले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझे कुशीचे फळ जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ माझ्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोणातल्या उच्चांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोषाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. लूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती परवणे तांचे शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समर्पंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय जायत आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवनाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलिल्ले सर्वेस्पर तुझे ठाय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंते मरे देवाचे माये आपापल्या खाते नटी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ माझ्या मोगाच्या जेजू बुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोणातल्या उच्चांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर पांचवो संतोषाचो मिस्तेर जेजू देव मंदिरांत रावता
ल्यूक 2:40-6. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमचे चुकलेल्या मुर्शिदा तुजी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायणान पडूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. नवान मध्ये कृपेन बोलले सर्वेस्परचे टायसा आश्चर्यामध्ये सदोचा पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती नती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नवान मध्ये कृपेन बोलले सर्वेस्परचे टायसा आश्चर्यामध्ये सदोचा पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती नती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नवान मध्ये कृपेन बोलले सर्वेस्परचे टायसा आश्चर्यामध्ये सदोचा पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती नती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बोलले सर्वेस्परचे टायसा आश्चर्यामध्ये सदोचा पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती नती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बोलले सर्वेस्परचे टायसा आश्चर्यामध्ये सदोचा पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती नती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बोलले सर्वेस्परचे टायसा आश्चर्यामध्ये सदोचा पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती नती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बोलले सर्वेस्परचे टायसा आश्चर्यामध्ये सदोचा पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती नती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बोलले सर्वेस्परचे टायसा आश्चर्यामध्ये सदोचा पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती नती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बोलले सर्वेस्परचे टायसा आश्चर्यामध्ये सदोचा पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती नती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मध्ये कृपेन बोलले सर्वेस्परचे टायसा आश्चर्यामध्ये सदोचा पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती नती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वथा आमेन. जेजू भोगोस आमची पातकां, निवार आमकां यमकणाच्या उज्यांतली, सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चोड गरज आसलेल्यांक. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जेजू बावतिजम. ल्यूक माथ्यू 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो दिवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात सर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो, ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशें संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमचे चुकलेल्या वरकिटां तुजी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायणान पडूं नाका, पूण वायनांतली आमकां निवाड. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजे टाय आसा, श्रमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती रिनती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजे टाय आसा, श्रमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती रिनती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजे टाय आसा, श्रमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती रिनती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजे टाय आसा, श्रमध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पुजेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आनी बापया हाती रिनती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुजे टाय आसा,
स्त्रियांमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो अपूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरी कृपेन बोलिली सोरेस्पोर तुझे टाय असा स्त्रियांमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो अपूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरी कृपेन बोलिली सोरेस्पोर तुझे टाय असा स्त्रियांमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो अपूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरी कृपेन बोलिली सोरेस्पोर तुझे टाय असा स्त्रियांमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो अपूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरी कृपेन बोलिली सोरेस्पोर तुझे टाय असा स्त्रियांमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो अपूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरी कृपेन बोलिली सोरेस्पोर तुझे टाय असा स्त्रियांमध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो अपूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आधी आता आणि सदांच सर्वता मेन हो माझ्या मगाच्या जेजू जेजू भोगोस आमची पातकां निवार आमकां इम्पणच्या उज्यांतली वा सगळ्या आत्म्यांक वो करून तोड करत आसलेल्या दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न वस्त्रान जेजूची आप परगोटणी जो हांव 2, 4 ते 6 जेजून तिका म्हणलें अस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ अजून पावंक ना तेच्या आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलें तुमी करात थंय जुदयांचे शुद्धी करपाची रिती परमणे फातरांची 6 जाणां आसलीं दोरेकांच्या ते 6 कळस जाताले आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजी रायज आमकां यो तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बसकितां तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां टायनान पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड नमान मरिये कृपेन भरलेले सुबिस्पोर तुजी ताय आसा हसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुबिस्पोर तुजी ताय आसा हसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुजो पूत जेजू भगिनी मरी देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुबिस्पोर तुजी ताय आसा हसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुबिस्पोर तुजी ताय आसा हसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुबिस्पोर तुजी ताय आसा हसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुबिस्पोर तुजी ताय आसा हसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुबिस्पोर तुजी ताय आसा हसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुबिस्पोर तुजी ताय आसा हसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुबिस्पोर तुजी ताय आसा हसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सुबिस्पोर तुजी ताय आसा हसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माई आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मरणाच्या वेळार मेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांच सदां सर्वथा आमेन हो माझ्या मगाच्या जेजू
बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां परतल्या उज्यांतली वर सारको सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड करो जाल्लेल्या तिसरो उजाडचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परगटणी मार्कू 1:14-15 जुआंक कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलेलो काळ बोल्लो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बसकेता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां त्रयणान पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बोलयले सोमे देव तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले सरस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले सरस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले सरस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले सरस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले सरस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले सरस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले सरस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले सरस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले सरस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ओनत बापा पुता आनी पवित्र आदी आतां आनी सदां आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां परतल्या उज्यांतली वर सारका सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड करो जाल्लेल्या. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या जेजूचें रुपांतर ल्यूक 9:29 आनी मागणें कोत्ता आसतनाचे मुखामळचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लुकलुकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बसकेता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां त्रयणान पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा. वस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माई आनी बापया हाती नदी कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे
कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्त्रामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा संकाल आमेन. ओ माझ्या मगाच्या जेजू मुगो संकालची पटका निवार आमकां परंच्या जातली वर सरकार सगळ्यांक बुगोडून जातलेल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापणी ल्यूक 22:19-20. जेजून उडो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पोंची आसा म्हजो ग्रास काडून अशेंच तुमी करात. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या वस्तुता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायणान पडोवन दिनाका पूण वायनांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा वस्तुऱ्यामध्ये इंतून सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा वस्तुऱ्यामध्ये इंतून सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा वस्तुऱ्यामध्ये इंतून सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा वस्तुऱ्यामध्ये इंतून सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा वस्तुऱ्यामध्ये इंतून सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा वस्तुऱ्यामध्ये इंतून सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा वस्तुऱ्यामध्ये इंतून सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा वस्तुऱ्यामध्ये इंतून सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे सवें आसा वस्तुऱ्यामध्ये इंतून सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे सवे आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आता आणि सदां सर्वता आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यान वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोग करून चड गरज आसलेल्या 5 दुखीचो मिस्तेर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें कोत्ता. ल्यूक 22:40-45 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटल्या रोगत्याच्या दाट थेंबेवरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तो शिश्यां सोशी उठून या जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायत आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बसकेता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दायण्यान पडून दिनाका पूण वायनांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्यामध्ये तू सुदो आणि सुदोचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सर्वता आमेन. ओ म्हज्या ओ मोगाच्या मोगाच्या जेजू जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां नेमकणाच्या उज्यानली व सगळ्या वचम्यांक भोग करून चड बरो जाल्लेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्करी कोत्तात. जुवांव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेर बोड मारूंक लायले. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुझे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायत आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुझे ताय आसा उस्त्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती
विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उस्र मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उस्र मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उस्र मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उस्र मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उस्र मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उस्र मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पो तुझे तायसा उस्र मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सोरेस पो तुझे तायसा उस्र मध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मगाच्या जेजू बगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकन्यांतली वर सरकार सगळे आत्म्यांक भोव करूंक चड गरज असलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांटाचो मुकुट घालतात. माथ्यो 27:28-29. तेन्ना राजपाल्याच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताची भोंवती सगळी पलतून एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका खेंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो गिरायसाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायण्यान पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचचे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचचे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचचे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचचे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेश पोचटे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू.
जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचणे सावष्ट्रामध्ये सदो आणि सदोत्सव पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरेश पोचणे सावष्ट्रामध्ये सदो आणि सदोत्सव पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आधी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकडा जेवच्यांतली वर सगळ्यो आत्म्यांक गो करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांदार खुरीस दितात जो हांव 1917 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्टेचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायत आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बसकिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां तायणान पडून दिनाका पूण वायनांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे टाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आनी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे टाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे टाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आनी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे टाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आनी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे टाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आनी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे टाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आनी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे टाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आनी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे टाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आनी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे टाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आनी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे टाय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आनी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक गो करून चड गरज आसलेल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता लूक 23:40 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायत आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बसकिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां तायणान पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजी ताय आसा अस्तऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आनी पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजी ताय आसा
वसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझं पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आणि पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कोरपेन भरलेले सर्विस्पोर तुझी ताई आसा वसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझं पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आणि पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कोरपेन भरलेले सर्विस्पोर तुझी ताई आसा वसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझं पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आणि पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कोरपेन भरलेले सर्विस्पोर तुझी ताई आसा वसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझं पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आणि पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कोरपेन भरलेले सर्विस्पोर तुझी ताई आसा वसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझं पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आणि पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कोरपेन भरलेले सर्विस्पोर तुझी ताई आसा वसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझं पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आणि पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कोरपेन भरलेले सर्विस्पोर तुझी ताई आसा वसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझं पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आणि पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कोरपेन भरलेले सर्विस्पोर तुझी ताई आसा वसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझं पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आणि पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नुमान मरिये कोरपेन भरलेले सर्विस्पोर तुझी ताई आसा वसुर्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझं पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आणि पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पळतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पो करून सोडगरो 5 ऑर्काचे मिस्तेर पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जाता. मार्कूस 16 पूण ताणें म्हणलें भियो नाकात खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात ताका पुनर्जीवन केलो तो हांगा ना ताका दवरली ती स्वात पळयात. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या मुस्किटां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण्यान पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन भरली सोरेस्परची ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सोरेस्परची ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सोरेस्परची ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सोरेस्परची ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सोरेस्परची ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सोरेस्परची ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सोरेस्परची ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सोरेस्परची ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरी कृपेन भरली सोरेस्परची ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरी देवाची माई आनी पापिया हाती नदी गोड आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस्पर चेताय आसा स्त्रियांमध्ये तू सदव आणि सदव तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती नदी कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सर्वदा आमेन ओ म्हज्या ओ मोगाच्या मोगाच्या जेजू जेजू भोगोस आमची पातका निवार आमकां कोणाच्या उजाडली सगळ्या भो करून चोर करत असलेल्या दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजू स्वर्गात सोडटा 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात सोडटा आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या वस्तिटा तुझ्या पदकां बगोत आनी आमकां ताणें पडून नाका वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर चेता आसा ओसऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सद्यो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती नदी कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर चेता आसा ओसऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सद्यो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती नदी कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर चेता आसा ओसऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सद्यो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती नदी कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर चेता आसा ओसऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सद्यो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती नदी कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर चेता आसा ओसऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सद्यो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती नदी कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर चेता आसा ओसऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सद्यो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती नदी कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर चेता आसा ओसऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सद्यो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती नदी कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर चेता आसा ओसऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सद्यो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती नदी कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर चेता आसा ओसऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सद्यो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती नदी कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर चेता आसा ओसऱ्या मदें तूं सद्यो आनी सद्यो तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आणि बापया हाती नदी कर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन अनंत बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सर्वदा आमेन मोगाच्या जेजू भोगोस आमची पातका निवार आमकां कोणाच्या उजाडली सगळ्या आत्म्यांक वो करून चोर करत असलेल्या तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बसायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयली पवित्र सभेचे देंवतात धर्मदितांचो इतिहास 2:2 अवचितूत झणझणीत वाऱ्या सारको सर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो ह्या आवाजान ती आसलें तें आख्खें घर भरलें आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या वस्तिटां तुज्या आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पर तुजें नांव आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नटी कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पर तुजें नांव आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नटी कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पर तुजें नांव आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नटी कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पर तुजें नांव आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव
आणि सदैव तुझो पूत जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा ओस्त्रियामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या भोगाच्या जेजू भोगोस आमची पातका निवारण काय परिस्थितीच्या उजांतली वा सरकार भोग करून चड गरज असलेल्या चवथो ओर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता जुडी 13:18 म्हजे तुवें संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुरे भितर बोवडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या भरतिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायनान पडूं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलिले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या भोगाच्या जेजू भोगोस आमची पातका निवारण काय कोणातल्या उजांतली व स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज असलेल्या. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर मारयेक देव स्वर्ग आनी संवसाराची राणी कोत्ता
प्रकाशनी 12:1 तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खुणान दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसली एक बायल, जे पांयां तोड आसलो चोंदरीम आनी जे माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या वचयता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां नायनान पडूं नाका पूण वायणांतली आमकां निवाड. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्विस पोचठाय सावस्त्र्यामधन सुदैन सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आपल्या खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्विस पोचठाय सा उस्त्र्यामधन सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आपल्या खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्विस पोचठाय सा उस्त्र्यामधन सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आपल्या खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्विस पोचठाय सा उस्त्र्यामधन सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आपल्या खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्विस पोचठाय सा उस्त्र्यामधन सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आपल्या खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्विस पोचठाय सा उस्त्र्यामधन सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आपल्या खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्विस पोचठाय सा उस्त्र्यामधन सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आपल्या खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्विस पोचठाय सा उस्त्र्यामधन सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आपल्या खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्विस पोचठाय सा उस्त्र्यामधन सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आपल्या खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलेले सर्विस पोचठाय सा उस्त्र्यामधन सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आपल्या खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आदी आत्म्याक आदी आदी सदां आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणाच्या औषधांतली वो सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून जोड गरज आसलेल्यांक. नमान राणीये काकडीचे माये तू सगळ्यांचे जीवीत अमृत आनी परमस्त आमी पयशेची देवीची पाडकां तुका उलोवप मानता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून उदार करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोळे शर्यतींनी तुजी काकडीची नदर घाल. तू कोनवाले आगवार मुरये ह्या पदाचा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भगवंत देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविताक मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सगळ्यांच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भगवंती मायेचे भोव पवित्र दयेचे मिस्तेर आमी नियाळटा. ताणी तातूंत आडकलेले आसा ताचे दिकेची अशी आनी बसायलेले आसा ते आमकां मेलोशी कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. उगडास कोर ए बोकोनवाड्या वार मरे केन्नाच आयकूंक ना कोण येतल्या तुज्या गोपान मागतल्यांक तुजी मजत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार. तुवें आला सुरवातीन आसतना उलो म्हणून पातयोन्या बोरमाशान हांव येता तुजे वेगेंत ए आंकवारी म्हजी माय. हांव येता तुजे सोबती तुजे मुखार उबो जाता. हांव पातकी आनी दिवण हे देवाचे पुताचे माय. बेपरवा करिनाका म्हज्या मागण्याची पूण दयेन आयकून घे म्हजे मागणे आनी सुफल ते कोर. आमेन. म्हजो सर्वेस्पराक वाकांटा. देवा म्हज्या तांकां खातीर म्हजो जीव भरगडटा. आपले जागोचे ताणें दीश घातली. होय आतांच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुवागी. म्हजे खातीर गोड गोड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिश्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावताय पिणकेचे पिणकेन ताची दया.
आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान घर दोतल्यांक दुस्पटायता पोतवेदारांक तो सत्रावेले शेवटिता हिल हॉलक्यांक तो ऊस उबारता भुकेलेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता गिरेस्ताक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा अब्राहाम आनी ताचे सस्ते खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्या उगडासो आपल्या कापणीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकरांक शारोना घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन थोडो गोत आतां आमी ओगेपणान जेजू बरोबर सारया रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करू आणि या वरवीं मोणासणांचे सोडवणीचं फळ आमकां भोगूंक फावो कर तुमचो जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणां